येणारो जो विधानसभा निवडणुकीनंतर जो काँग्रेसीचो गव्हर्नमेंट जर जालो जाल्यार तांचो मुख्यमंत्री हो एसटी समाजाचो आसतलो। पण कितें जाता पळय गोंयान गोंयचो हे पळय भौगोलीक पळयलो आनी गोंयचे मतदारसंघ जर पळयत जाल्यार खंयच्याय एक समाजाचो समाजाच्या नांवान निवडून येवंक शकना। आतां काणकोण जर घेतलो, काणकोण आमचे एसटीचे ह्या समाजाचे लोक आसा, पण हेजो अर्थ अशें न्ही की काणकोणचे सगळे एसटी समाजा मानवून निवडून येना, बाकीच्या समाजाचे मत घेवपाक जाय। अशें समाजाच्या नांवान निवडून येवन तो मुख्यमंत्री जातलो चुकीचो स्टेटमेंट म्हाका दिसना हे बरोबर आसा म्हणून। आमचो एक प्रश्न आसा, लोकसभेचें इलेक्शन आसा आनी मत पडपाक जाय आमचो सेंट्रल गव्हर्नमेंट जावपा खातीर। प्रत्येक फावटी सीएम करतलो किंवा आमचे आमदार करतले, लोकसभा म्हणटा ती आमचे असेंब्लीक दिल्ली प्रश्न मांडपाक जाय। देंपे कडल्यान कांयच एसटी समाजा बद्दल रिजर्वेशनाचे बद्दल कांयच उलयलें ना। तुमीच झगडटा, तुमीच उलयता आनी सीएमा मदीं घालता, हें कितें तें समजना। ह्या संदर्भात आमी तेंचे कडेन व्यवस्थीत हें करतले, उलयतले। केन्ना करतले? 2 दीस आसा डेफिनेटली म्हाका दिसता आमचे सभापती ह्या संदर्भात उलयल्ले आसात, कारण हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन म्हणा बाकीचे 2-3 विशय आसा ते तेंचे कडेन डिस्कस जाल्ले आसा आनी ते म्हाका दिसता जर आमची निवडून येतली तातूंत कांय दुबाव ना, पण तेजे कडेन उलोवन ती व्यवस्थीत त्या प्लॅटफॉर्माचेर ती मांडटली। 2 फावटी सीएम केप्याक आयले, येस कॉन्फिडन्स ना बीजेपी लीड घेतली म्हणटा? ना आयज आयलो तो बेसिकली आयज आयलो जो कार्यकर्त्यांक मेळपाक आयलो, फक्त कार्यकर्त्यांक, बाकी कोण पब्लिक मेळना, पण बाकीची जे हातून आयलो पळय कॉर्नर मिटींग नाराजगी कितें आसा? बापूक तिकेट मेळूना ह्या खातीर? सुरवातेक कशें आसा, डेफिनेटली सुरवातेक थोडेफार आसलो, पण ज्या क्षणान बाबून ठरयलें की जो कॅन्डिडेट पार्टीन दिल्लो आसा तेजे बरोबर पूर्णपणे रावप, त्या क्षणान सगळी ती नाराजगी दूर जाल्ली आसा आनी त्या नेटान जशें आपल्याक तिकेट मेळ्ळी ह्या पद्दतीन तो आयज काम करता। आमी दुसरी पळयता की बाकी समाजान सगळ्याक